येवकार सगळ्या गोंयकारांक। आतां आमी वट्टेवाडा ह्या गांवांत पावलेली आसा। हे तुमी पळोवपाक शकता, घरांचे स्ट्रक्चर सारके डिफरंट आसा हांगासर। आनी रोड सारको पिड्ड्यार आसलेलो, आमची गाडी सारकी स्लीप जाताली आनी म्हाका एक वाटेन भंय दिसतालो की गाडी पडटा कित्याक खूब हुणके आसलेले रोडाचेर आनी चडशे धाकट्यो गाडयो दिसोकूच ना आमकां हे वाटेन। चडश्यो अशे व्हडल्यो इनोवा टायपूच गाडयो आसलेल्यो उंच कश्यो। आनी सारको टिपिकल गांव म्हणटा तो तसो आमकां पळोवपाक मेळ्ळो। आनी हे लोक सगळे डिपेंड आसा सारके शेताचेर आनी तेंची शेतां खूब आसा, सगळीं शेतांचेरूच डिपेंड आसा। आनी मागीर ट्युरिस्ट खूब कमी येता हे सायडीन, पूण येतात थोड्यांक कळ्ळें जाल्यार येतात कित्याक की बरी प्लेस आसा, सिनीक व्यू आसा न्हू। आनी आमकां डोंकी बी दिसलेलो वाटेर पळय। आनी आमकां कोणी थंयसर सांगलेले बरे वॉटरफॉल्स आसा म्हणून। सो आमी वॉटरफॉलाच्या वाटेन वचपाक लागली थंयसर आनी वॉटरफॉल सोदताली कित्याक की आमी थंय न्यू न्हू, आमकां कांयच खबर नासलें की वॉटरफॉलार वचपाची वाट कशी की आनी कसो आहा वॉटरफॉल कांयच खबर नासलेलें आमकां। सो आमी वयतालीं वॉटरफॉलाचेर अशी लोकांक विचरीत आमी गेली। तशें हे गांवांत पावपाक आमकां खूब डिफिकल्टी येयली वाटेर वयताना। एके वाटेन भंयूय दिसतालो कित्याक की जंगल रोड आसलेलो आनी थंय पावता म्हणल्यार रोड सारको पिड्ड्यार आसलेलो, गाडी वयता वचना अशें करून आमी एकदांची काडली गाडी ते रोडान। पूण हांव सजेस्ट करता की तुमी केरलाचे ते रेंटाक मेळटात ते जीप, तेतून येवपाचे। मुना वयल्यान ते हाडटात तुमकां हांगासर। गाडी घेवन येवपाक हांगासर खूब रिस्की आसा कित्याक गाडी डॅमेज जावपाचे खूब चान्सीस आसा। सो हांव सजेस्ट करता की तुमी केरलाचे ते जीपी येतात तेंच्या बरोबर येवपाचे, ते व्हरतात आनी भितरल्यान ट्यूर दाखयतात आनी घेवन येतात। जाय जाल्यार तुमच्यात रावो येता थंयसर, रिजॉर्टान जावं होम स्टेज आसा थंय तितून रावपाक मेळटा, नाजाल्यार एक तर तुमी सच्या पयलीं रिटर्न येवपाक जाता। आनी रस्तो तर सारको पिड्ड्यार हांगासर, सारको पिड्ड्यार आसलेलो, डेवलॉपमेंटूच नासलेलें थंय कांयच। म्हाका हो वट्टेवाडा गांव मात खूब लायक जालो। म्हाका अशें दिसता की म्हाका परत वचोंक कशें दिसता थंयसर। मुन्नार टी प्लांटेशनाकून म्हाका हो वट्टेवाडा गांव खूब आवडलो। तुमी एकदां तरी हांगा विजीट करून पळोवपाक जाय। फ्रेंड्स, वॉटरफॉल तुम्ही पळोवंक शकतात, भरपूर सुंदर आसा आनी मन सारकें भरता ही प्लेस पळोवन। ह्या जाग्याचेर ही जी शेतां आसात लोकांनी लायिल्लीं, ते सगळे लोक तेचेरूच डिपेंड आसात आनी एकदम ह्या वाठारांत रावपाक बरें दिसता, मनाक सारकी खोस भोगता। फ्रेंड्स, हे पळोवंक शकता तुमी, हे दोंगर जे आसा ते ऑलमोस्ट क्लाउडाक तेंकलेल्या भशेन दिसता, टच जावन आसा। एक जंक्शन मेळ्ळें आमकां आतां, ज्या जंक्शना वयरच्यान आमकां रायट मारून वॉटरफॉलार वचपाक वाट आसा। सो हांगा मातसो रस्तो खूबच डेंजर आसलेलो, पूण आमी मॅनेज केलें आनी स्लोली गाडी सकला घेतली। तुमकां दिसून येता की घरां हांगा भरपूर इस्कळीत आसा, म्हणजे एक घर सोडून भरपूर जागा वचून दुसरें घर आसा। लागीं घरां जावं अशे चड लोक अशे ना, त्या कारणाक रातचो मातसो रावपाक असो भंय दिसता मनाक, पूण ना, लोक भरपूर बरे आसात। एक ट्रायबल विलेज कशें आसा, पूण लोक भरपूर सपोर्टीव आनी जे कोण तुमकां मेळटा ते बरे सपोर्टूय करता। आनी तुमी हो रोड आतां पळोवंक शकतात विडियोन की कितलो नेरो आसा। एक गाडी वयता आनी एक गाडी आयली जाल्यार मुखार वयल्यान रावचो पडटा। आनी हांगासर मातशी घाई करून कांयच मेळपाचें ना, त्या कारणाक स्लो गाडी घेवन तुमी सेफ्टी पळोवन सारकी वचपाक जाय। तेच करून तुमची जर्नी बरी जातली आनी प्लेस एडमायर करूनय बरें जातली। फ्रेंड्स, हे विडियोन तितकें हांव जस्टिफाय करूंक शकता काय ना तें म्हाका खबर ना, पूण एकदमच रोड उंच आसा असो आनी डेंजर आसा, ते तुमी पळोवंक शकता। गाडी ऑलमोस्ट सकला टच जावपाक येता, पूण आमी मॅनेज करून काडली गाडी थंयसर। की जायत्यो हांगासर जिपीच चलतात, ओल्ड टायप जीप आसता त्यो, आनी ते तशे कस्टमराक घेवन सकला येवन वॉटरफॉल दाखोवन परत घेवन वयतात। पूण आमी ट्राय करून रिस्क घेवन आमी आमची गाडी घेवन सकला आयली आनी तातूंत खुबूच मजा आयली ऑफ रोडींग करपाक म्हाका बी।
म्हाका ट्रॅव्हलिंग खूब लायक म्हज्या गाडयेन म्हणजे म्हज्या कारीन आनी तेजून करून म्हाका ऑफ रोडिंगूय भरपूर लायक. तेच खातीर हांव चडशे प्लेसीस ऑफ रोडिंगा सारक्योच करता. तेतून करून आमचे भोंवूनय जाता, प्लेसीय पळोवन जाता आनी म्हाजें ऑफ रोडिंगूय जाता. थंय बोर्ड मारलेलो आसा की फकत 2 किलोमिटर उरला म्हणून आतां, पूण आजून काय पावच ना आमी. आनी हे सायडीन कांयच ना, लोक ना, घरां ना, कांयच ना, फकत होम स्टेज आसलेले. ते बी कोण नासलेलो लोक, कित्याक की आमी ऑफ सिजनान पावलेली. आमी हांगासर येयल्या खरी, पूण जिवाक खूब भंय दिसतालो आमकां. पळय पूण जर्नी बी कंप्लीट करपाक जाय आसलेली न्हू, आनी कोणूच नासलेलो वाटेर. सो भंय कहो दिसपाक लागलो. आमी पावन आसलेली. पूण फ्रेंड्स एक एक्सायटमेंट बी आसलेले की वॉटरफॉलार वयता, वॉटरफॉल पळोवपाक मेळटलो, की खंयची तरी डिफरंट एरियेन वॉटरफॉल पळोवपाक मेळटलो, अशें एक्सायटमेंट एक खूब आसलेली आमकां. आनी खूब वक्तांशी आमकां एक गाडी दिसली, ती बी ट्युरिस्टाची कोणाची गाडी, कित्याक की ती होम स्टेज आसात न्हू सकयल, ते होम स्टेन रावपाक येयलेली ती ट्युरिस्ट कोण तरी. वाटेर जितले बी लोक मेळटाले तितल्यांकूय आमी विचरीत वयताली की वॉटरफॉल कितलो पयस, आनी सगळे लोक आमकां हांगाच आहा, लागींच आहा अशें सांगताले. पूण एक प्रॉब्लम खूब जातालो भाशेचो, कित्याक की तांकां इंग्लीश कळना, हिंदी कळना, आनी तेंची लँग्वेज आमकां कळनासलेली. ते कितें सांगताले ते आमकां कळनासलेले सारकें. सो आमी मागीर गेली तशीच फुडें. मागीर खूब वक्तान आमकां एक बोर्ड दिसलो की ओन्ली 1 किलोमिटर आसा म्हणून. सो मातशें बरें दिसलें, मनाक पावत येयली अशें दिसलें आमकां. पूण पावन आसली, सगळें जंगलूच दिसतालें आमकां. ह्या गांवांत खूब भाशेचे फ्रुट्स जातात, जशे की पॅशन फ्रूट, स्ट्रॉबेरीज, एप्पल, खूब भाशेचे फ्रुट्स आसलेले थंय. आनी धाकटे गाडे कशे आसलेले वाटेंचेर, ते गाड्यांनी ते विकताले लोक थंयसर. आनी स्ट्रॉबेरीचे फार्म बी आसलेले थंयसर. हांगा चडशे लोक शेतांनीच काम करता आनी शेतानूच आपलें पोट भरतात. आनी तेंच्या शेतांनी ब्रोकली जाता, लसूण, पोटॅटो, बटाट आनी टोमाट, अशे खूब भाशेची वेजिटेबल्स हांगा जातात. कित्याक की थंड वातावरण आनी खूब कोल्ड क्लायमेट आसलेलें थंयसर. आनी पावस बारीक चालूच आसलेलो कंटिन्यू पडप. आनी क्लाउड्स बी सारके लागीं दिसताले, सारके बरें दिसताले पळोवपाक. आख्ख्या वाटेर मजा करीत पावली आमी. आनी आमच्या वांगडा आमचें चेडूं बी आसलें 3 वर्साचें. सो तितलो आमकां वाज बी येवंक ना, मजा येताली गाडयेन. भुरग्यां वांगडा ट्रॅव्हल करपाक एक डिफरंटूच मजा येता. आमी तशी खूब प्लेसींचेर भोंवलेली आसा, पूण आमकां असली प्लेस हांवें केन्ना पळोवंक ना. असलो गांव, तो बी इतले दाट जंगल आसलेले गांव पळोवंक ना हांवें. पूण म्हाका खूब मजा येयली आनी खूब डिफरंट एक्सपिरियन्स जालो आमकां हांगासर येवन. फूल ऑन एन्जॉय केलें आमी आख्खे वाटेर हांगासर पावता म्हटल्यार वॉटरफॉलाचेर. आनी एट लास्ट पावली मागीर वॉटरफॉलार, आनी गाडी वयर पार्क करून मागीर तो वॉटरफॉल पळोवपाक वयतालो. म्हणजे खंय आहा, कितले डिस्टन्सार वॉकिंग डिस्टन्साचेर आहा ते पळोवपाक गेलो तो. बट कोण नासलो थंयसर. आमी मातशी लेट कशी पावली, सांजची 5:00. आनी ते एरियेक सांज जाता 5:00 उपरांत बी खूब असो काळो कहो पडपाक लागलो, कित्याक की फूल रान एरिया, जंगल. सो म्हाका एक वाटेन भंय कहो दिसतालो आनी डिफरंटूच आवाज येतालो पक्ष्यांचो बी, सुकणीं बी रडटालीं, तो आवाज येतालो. आनी आमी आमचे बायक गाडयेनूच दवरलेले, ताका आमी गाडयेंतले भायर काडूंक ना, कित्याक की भंय दिसता न्हू भुरग्यांक घेवन भोंवता म्हणटकूच खंयसरूय भायर काडूं शकना. रान एरिया न्हू ती सगळी. आनी कोण सकयल वचून पळोवन येयलो तेन्ना ताका कोण तरी एकटो मनीस मेळ्ळो. तिणें सांगलें की ताका मातशें सकयल चलोन वचपाक जाय सांगलें वॉटरफॉलाचेर. पूण त्या टायमार आमी जेन्ना पावलेली थंय कोणूच नासलेलो, ताका लागून आमी थंय वचोंक ना. सकयल चलोन वयचें पडटा म्हणून आमी वचोंक ना, तें आमी कॅन्सल केलें. आमी अहें चिंतलें की आमी दुसऱ्या दिसा ट्रॅव्हल करतलीं, कित्याक की आमी थंय रावपाचें थारायलेलें. फ्रेंड्स, तुमकां हो व्हिडिओ कसो दिसलो तो प्लीज म्हाका कमेंट करून सांगा, कित्याक की आमकां बी कळोंक जाय तुमकां आवडटाच व्हिडिओ काय ना तें कळोंक जाय. कित्याक की आमचे ट्रॅव्हलिंगाचेच चडशे व्हिडिओज आसा. आनी ह्यो केरलाची सिरीज चालू आसा, मुन्नार एंड वट्टेवाडा. आनी प्लीज लायक करा आमचे व्हिडिओज एंड कमेंट बी मारून आमकां सांगा की कशे दिसले ते तुमकां व्हिडिओज पळोवन.
आमकां थंयसर वॉटरफॉल मेळोंक ना न्हू, म्हणून हांव मातशें देंवोन एक रावंड मारून येयलें. थंय देंवोन मज्जा येयली, कित्याक की थंड वातावरण, थंड वारें मारतालें. आनी हांगासर एक दोंगर बी आहलो, तो खुबूच उंच आनी लायक पाशाणाचो हो दोंगर आहलेलो, आनी तेजे वयर बारीक बारीक झाडां आसलेलीं. तें बी पळोवन बरें दिसलें. पूण आमकां हांगासून भायर सरतना खूब डिफिकल्टी जाली, कित्याक की गाडीच शिरकोंक लागली, गाडीच येयना जाली भायर. गाडयेचे टायरूच थंयसर उलटे थंयसरूच घुंवताले, स्लिपरी जालेली न्हू. आनी ती माती सारकी रेंव टायप माती आसलेली, चिकटूय न्हू, रेंव टायप माती आसलेली, डिफरंटूच. आनी थंयच घुंवपाक लागली. कितलोसोच टायम काडलो आमी थंयसर गाडी काडपाक. आनी कोणाक हेल्पाक आपयतलो म्हणल्यार कोणूच नासलेलो थंयसर. सो हांव मातशें भियेल्लें की कितें जाता तेंच कळना जालें. गाडी येता येयना, टर्न मारपाक खूब डिफिकल्टी जावपाक लागली. धाकटुलो नॅरो रोड आसलेलो, आनी हे सायडीन जो रोड आसलेलो तो व्हडलो आसलेलो, पूण गाडी स्लीप जाताली थंयसर. ती पळय टायर सारको थंयसरूच घुंवपाक लागलो. आनी मागीर खूब फावटी ट्राय करून मागीर गाडी आमी काडपाक पावली थंयसरली. आनी मागीर आमी रिटर्न येवपाचो प्लॅन केलो, की वट्टेवाडा आमकां खूब लेट जाल्लो आनी मुनार येवपाक आमकां मेळनासलेलें, कित्याक संक ती ऑलरेडी बंद करतात एंट्री हे सायडीन मुनार येवपाक, कित्याक की जंगल एरिया म्हणून. सो आमी थंयसरूच शिरकालेल्या भशेन जालें. आनी मागीर आमी चिंतलें की थंयच आमी नायट स्पेंड करतली. आनी एक तर हांगासर लँग्वेज कोणाक कळनासली, लँग्वेजीची खूब डिफिकल्टी जाली आमकां वट्टेवाड्या विलेजीन. सो मागीर आमी कॅम्पींग करपाचें चिंतलें थंयसर. फकत चलोन वयचें पडटा म्हणून आमकां वॉटरफॉल चुकलो तो, नाजाल्यार आमी शुअर वॉटरफॉल पळयतली आसली. आनी आमचे कडेन बेबी आहले म्हणून मातशी रिस्क नाका म्हणून आमी वचोंक ना थंयसर पळोवपाक वॉटरफॉलार. पूण खूब मजा येयली आमकां. सो फ्रेंड्स, तुमकां हो व्हिडियो कसो दिसलो आनी कितें क्वेश्चन्स आसात जाल्यार प्लीज म्हाका कळया, कमेंट घाला आनी म्हाका विचारा, कित्याक की आमी तुमकां सगळे आन्सर दितले. आनी जर हे लोकेशन बी कळना जाल्यार बी तुमी विचारूं शकता, बेस्ट लोकेशन आहले. सो हांव सजेस्ट करता, प्लीज तुमी वचून एकदा तरी ट्राय करा, पळोवन येया केरला मुनार एंड वट्टेवाडा ही प्लेस. आनी आमच्या चॅनलाक सपोर्ट करा, प्लीज सबस्क्रायब करा. आमी तुमकां बरे बरे युनीक प्लेसीस दाखयत रावतली. सो थँक यू व्हेरी मच.